कशें आसा खबर आसा की देवी लयराईची जात्रा ही पूर्ण भारतभरूच न्हय तर जगभर फामाद आसा आनी सरकाराक किंवा सगळ्या लोकांक खबर आसा जेन्ना आमी खूब गर्दी जाता तेन्ना अशें म्हणटा की लयराईचे जात्रे भशेन गर्दी जाली. आतां कशें जालां की जे इन्फॉर्मेशन आसा तेतून अंदू ह्या वर्सा 1000+ धोंड आसलेले, म्हणजे 1000 धोंड वाडले ह्या वर्सा. सो इतके धोंड आसा थंयसर, धोंडांची संख्या 10,000च्या वयर आसा आनी त्या बरोबर लोक आसता. सो ताका लागून जे मॅनेजमेंट करपाक जाय आसलें त्या पद्दतीचें मॅनेजमेंट जालें ना. काल आतां थंय एक्झॅक्टली जर पळयशीत न्हू शिरगांवच्या जात्रेक ही गर्दी वर्साच्या वर्स आसता आनी थंयसर कितक्याशा हजारांनी लोक येवन वयता. हांव त्या वेळार थंय नासलो, तेच्या पयलीं मातसो थंयसून गेल्लो. पूण थंयसर परिस्थिती जी आसा जी आतां सांगपाचें म्हणचे जाल्यार हो जो एक आदित्य कोठणकर म्हणून आसा तो 10वी आन्सर केल्ली तेणें आत्तां 10वी आन्सर करून 11वीचें एडमिशन घेतलेलें. एक चलो आनी एक चली आसा म्हजे भयणी आनी हो भुरगो आतां मरण पावल्लो आसा. आतां म्हाका एक सांगपाची गजाल आसा की ही जबाबदारी जी आसली, आमी अशें म्हणटा की तांच्यांनी आमकां कालूच सगळें सांगलेलें की सुमार 13,000 पुलीस डिप्लॉय केल्ले आसा, ड्रोन सिस्टम डिप्लॉय केल्ले आसा. त्या वेळार थंयसर म्हजो पुतण्यो हो ती राशीचेर वयर पडलो, त्या लोकांच्या वयर पडलेलो. आत्तां म्हजे कडेन उलयतालो तो की काका आपूण वयर पडलेलो आनी आमी लोकांक काडून जिपीनी घातल्या म्हणून. त्या वेळार थंयसर अशे जर 13,000 जर लोक आसलेले, पुलीस आसलेले, तर त्या वेळार ते पुलीस थंय कित्याक नासलेले लोकांक वाटप, कारण त्या वेळार थंयसर गर्दी जाता. जेन्ना धोंड होमखणान वयता, होमखणान वचपाचें जेन्ना तळयेरसून न्हाण धोंड येता त्या वेळार थंय गर्दी जाता आनी थंयसर एक स्लोप आसा आनी त्या स्लोपाचेर ही परिस्थिती जावपाची खूब शक्यता आसता. लोक गडगडून येवपाची शक्यता आसता. त्या वेळार थंयसर 20 सुद्दां पुलीस नासलेले. जेन्ना हांवें थंयसरल्या चौगुल्यांक मुद्दाम फोन करून सकाळीं विचारलें, अरे बाबा पुलीस खंय आसलेले तर तांच्यांनी म्हाका सरळ सांगलें की पुलीस वचून देवळाच्या फाटल्यान जेवन न्हिदलेले म्हणून. ही परिस्थिती थंयसर. म्हाका सांगता पुलीस डिप्लॉय केला, पुलिसांनी आपली जबाबदारी स्विकारूं नाका थंयसर, पुलिसांनी आपली ड्युटी करूं नाका. लोक मरून गेला, आमी कोणाचे दोश करना, पूण लोक मरून गेल्ले आसा. लोकांच्या फॅमिलीन एक मनीस हांगासर ना जाल्लो आसा. ही जबाबदारी न्ही, फक्त जबाबदारी हात वयर केला म्हणून जायना. हांगासर लोकांनी पुलीस यंत्रणेन सरकार यंत्रणेन जबाबदारी घेवपाक जाय. आयज जर तुमी जर ही जबाबदारी स्विकारना, आपली चूक जर मानिना, परत ह्योच गोश्टी जातल्यो. आनी तसो लोकांच्या प्रत्येक घरांसून एक मनीस गेल्लो आसा, देवाच्या दर्शनाक गेल्लो, देवीची सेवा करपाक थंय गेल्ले आसा आनी लोकांची कांय सरकारच्या चुकीक लागून हांगासर लोक मेल्ले आसा. आनी तशें परिस्थितींत तुमकां एक गोश्ट सांगपाक करता की जेन्ना बॅरिकेड घालता किंवा लोकांक आडोवपाक लागून जेन्ना प्रोविजन करता थंय दोरयेचो उपयोग केल्लो. एके सायडीसून एकटो पुलीस धरता, दुसऱ्या सायडीसून दुसरो पुलीस धरता, दोरी ओडून धरता. आनी जेन्ना लोकांक सोडपाक जाय दोरी वयर धरपाक जाय, हे सकयल दोरी सोडटा रे. अजून पयलें जें जालें ते 2 बायलां ते दोरयेक घुसपडून पडली आनी ते फाटल्या गर्देक खबर ना. ते येवन जे लोक तांकां हें करून जे पडपाक लागले ते एकामेकाचेर एका मनशाचे 10 लोक पडपाक लागले आनी तेतून चिड्डून जे पोंदाक आसलेले ते लोक मेल्ले आसा हांगासर. ती एक बायलांक आतां एडमीट आसा पळय ती अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. दोरी सकयल दवरतात, ते दोरी वयर धरप आसता आनी थंयसर पुलीस फुडें येवन थंयसर हेल्प करना. हें तुमी आयकलां आसता खुबश्या धोंडांनी बायट दिल्ली आसा. पुलीस थंय उपस्थित आसलेले पूण फुडें येवन कोणूच मदत करनासले. म्हजो पुतण्यो आत्तां म्हाका फोन करून सांगता, तो धोंड आसा तो त्या राशीर पडलेलो, तो आत्तां म्हाका फोन करून सांगता काका आमी स्वताहून लोकांक काडून जिपीन घातल्या म्हणून. जेन्ना जिपी भरल्यो तेन्ना आमी सांगलें तेंच्या स्टाफाची जी बस आसलेली ती बस हाडा, तितून घातल्या लोकांक मागीर शेवटाक तांच्यांनी. हे धोंडांनी काम केल्लें आसा. कारण थंय पुलीस उपस्थितच नासलेले न्ही, जे आसले ते थोडेशे जाण आसलेले. थंय जे उपस्थित 13,000 म्हणजे पुलीस जाले कितके, 1300 पुलीस म्हणजे जाले कितको नंबर जालो. थंय आसूं नाका आसले, दिसूं नाका आसलेले थंयसर. तांच्यांनी करूं नाका, पुलिसांनी इनिशिएटीव घेवन ते सगळें हें कर. जर पुलीस युनिफॉर्मान जर त्या वेळार जर ते फुडें वचून उबे रावले, जर पुलिसांच्या युनिफॉर्मान पळोवन लोक फाटीं सरता आसलेले आनी बरेचशे जीव वाचता आसलेले. कारण थंयसर ती इनिशिएटीव जी पुलीस यंत्रणेन जी घेवपाक जाय आसली ती घेवंकूच ना आनी ताका लागून जास्त हो केवस जालो थंयसर. दोरी तांच्यानी सकयल धरलेली खंय, रातची लोकांक पांया कडली दोरी दिसतली. दोरी वयर धरनाका आसले आनी त्या प्रमाणे लोकांनी घट धरून दोरी घेवन सादो सिंपल सेन्स हे. आमी वी आर लेमॅन, पुलिसांक हें सगळें खबर आसता कशें प्रोटेक्शन दिवप आनी कशें करपाक जाय पळय तें. तूं म्हाका सांग त्या वेळार जेन्ना लोक पडले सुरवातीचे त्या टायमार पुलीस फुडें येवन जर स्टॉप करता, लोकांक धुकलून धरता, पुलिसांच्या युनिफॉर्माक पळोवन लोक फाटीं रावतले आसलेले आनी हे जे स्टॅम्पेड जालें ज्या पद्दतीन हे जे इन्सिडंट जाला तसो जावचो नासलेलो. You are watching Black Radio.